शंकर पोलजी आमच्या गोंया खातीर म्हादयी डायवर्जन जे कर्नाटकाक करपाक सोदता हो सारको व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांनी हाचो निशेध करपाक जावो. आयज जे राजकारणी आपल्या फायद्या खातीर आमचे न्हंयी बी बीन दुसऱ्या स्टेटींक विकपाक उठले हेचेर आमी आवाज उठोवपाक जावो. आयज खुबशे एनजीओज एक्टिविस्ट हेचेर आवाज उठयतात ते आपल्या फायद्या खातीर उठयनात. कितें हे गोंयच्या जनहितान आहा. आयज हे जे पॉलिटिशियन खंय म्हाका एक सांगा रुलिंगान खंयच्या पॉलिटिशियनान ओपोज केला. सगळे समर्थन दितात मरे तांकां आनी आयज उदकाचेर जर अशें तांकां समर्थन दितात कित्याक हें उदीक आमकां शॉर्टेज जातलें फुडें. फुडल्या पिडयेक आमच्या उदीक मेळचें ना. फुडल्या पिडयेक सोडून दी आमकांच उदीक मेळचें ना. आतां ज्या पद्दतीन म्हादयी आयज म्हादयेचें उदीक आडयलां तेंच्यांनी. कितें उदीक येयना आतां बंद जालां येवपाचें उदीक तेंच्यांनी आडयलां न्हू. कितें तेचेर आमी गोंयकार सगळे जे आमी वोट मारतात न्हू हांकां असेंब्लीन धाडपाक आमची कामां करपाक आनी हे मागीर आमची कामां करिनात. भायल्या स्टेटींची कामां करतात. दिल्लीन बसलेले बॉस आहात न्हू तेंची कामां करपाक आनी तांकां सॅटिस्फाय करपाक आमच्या न्हंय सुद्दां दिवंक उठल्यात. हे म्हटलें हेच्या फुडें चिंता तुमी हे गोंय विकपाक सुद्दां फाटीं रावचें ना म्हणून सगळ्या लोकांनी भायर सरपाक जाय. आयज जाणा एका पेडणेकारान जाणून घेवपाची गरज आसा. आयज जाणा एका म्हापशेकारान जाणून घेवपाची आहा. जाणा एका बिचोलकारान जाणून घेवपाची गरज आहा. वाळपयकारान जाणून घेवपाची गरज आहा. सत्तरीकारान जाणून घेवपाची गरज आसा. मांद्रेकारांनी जाणून घेवपाची गरज आसा. आयज खरीच तुमी आयज हे जे सद्या नॉर्थाची जे हे आहात कॉन्स्टिट्युन्सीज आहात तेंच्यांनी जाणून घेवपाची गरज आहा. उदीक शॉर्टेज जातलें. उदीक मेळचें ना आनी हे मागीर निमतां सांगतले कितें सांग पंप हे केला म्हणून पंप मोडला हे शटडावन आहा हे रिपेरींग आहा ते रिपेरींग आहा करून आमकां आमच्या दोळ्यांक उदीक लायतले. हे नरभक्षी लोक न्हू फक्त पयशां खातीर जगतात. तांकां लोकांचे पडून वचोंक ना. तांकां फक्त इलेक्शन येता न्हू तेन्ना तांकां लोक दिसतात आनी तांकां लोकांक ते तांकां लालच दिवन न्हू हे निवडून येतात आनी आमीच ते लोक तांकां वोट मारता निवडून हाडटात तांकां कितें आनी हे मागीर आमकां शाणपणां सांगतात भिवपाची गरज ना हें तें हें सगळें चालू. आनी तुमकां एक सांगता आमकां पिशान काडून ते हे जे आयज फ्री सगळे सर्विसीस दितात न्हू खंयची यात्रा म्हणटा आनी कितें म्हणटा तुमची तोंडां बंद करपाक हां हो लालच घेवं नाका. स्वाभिमानी कशें जगा स्वाभिमानी कशें जगा आमी स्वाभिमानी कशें जर जगले जाल्यारूच हे गोंय वाचतले. आयज खरीच म्हादयी वाचोवपाची गरज आसा आनी जाणा एका गोंयकारांक रस्त्यार देंवपाची गरज आसा. तुमी जर रस्त्यार देंवना जाल्यार म्हादयी गेली कितें आनी आमी उदकाक पादेशीर जातले सारके. तांकां पडून वचोंक ना तेंचे दोवार पिकता कळ्ळें तुका. तेंचे कडेन पयसो आहा गोठलो साठोवन दवरला सारको तो तुमचे कडेन आनी आमचे कडेन ना कळ्ळें तुका. आमी मिडल क्लास लोक व्हडले श्रीमंत न्हू कितें. सो आमी जर आमचो आवाज जर उठयना कितें आनी हे असले कृत्यांचो निशेध जर करिना जाल्यार मागीर हे आपणाक जायें तें करतले कळ्ळें तुका. गोंयकारांनू जागे जाया आनी आपल्या हक्का खातीर झगडा त्यो बरें करूं.